करपाचे ह्याच्यात मातसो तो प्रॉपर हे सांगले कितें कशा पद्दतीन परमिटा तेंची कॅन्सल फिटनसा उपचार पयलीं ऑलरेडी जाल्लेली आसा ऑलरेडी ते लिव्ह लायसनाचेर पिरियड आसता न्हू तो सुद्दां चॅक करून आसतना हे जालें तो पॉयंट घे. नमस्कार. नाव सांगा तुमचं. नमस्कार, माझे नाव तुषार तेली, पेडणे बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशनाचो एक मेंबर. फाटले कितलेशेच दीस जाले म्हणजे जवळ एक 1.5 वर्स 2 वर्सां जाले आमी एक विशय घेवन असोसिएशनाच्या मार्फत आमी तो विशय मांडून आमी झगडटाले म्हणजे आमच्या एका हक्का खातीर. कशें जालें खुबशे लोक परप्रांतीय गोंयान येवन एका गजालीची एडवांटेज घेवन धंदो गोंयकारांचो काबीज करून आसले. तर ते जेन्ना आमच्या लक्षान येयलें तेच्या अगेन्स्ट आमी एक चळवळ चालू केली आणि तो एक मुद्दो आसलो लिव्ह अँड लायसन्स एग्रीमेंट आणि आधार कार्डाचे ह्या 2 डॉक्युमेंटाचेर गाडयो भायल्यान लोक येवन हांगा येवन रजिस्टर करताले. मागीर तो आमी वारंवार तेचेर मागणी करून फाटल्या पावसाळी अधिवेशनान आमी म्हाका दिसता कंटिन्यू 7-8 दीस जितले अधिवेशन आसले रेग्युलर आमी सगळे जाण वचून प्रत्येक आमदाराक रिप्रेझेंटेशन दिवन त्याचो सारको पुरेपूर फॉलोअप करून तो विशय विधानसभेन मांडपाकूय लायलो आणि आमचे माननीय आमदार जितभाई आरोलकर तेंच्यांनी तो विशय रेज केलो. त्याच बरोबर विरेश बोरकर आमदार आसात तेंच्यांनी तो विशय रेज केलो आणि तो विशय तेन्ना जेन्ना रेज केलो त्याच्या उपरांत तेचेर म्हाका दिसता तो खंय तरी गव्हर्मेंटाक क्लिक जालो आनी तेचेर तेंच्यांनी विचार करून तो लास्टाक तेचेर आमकां एक रिवायज ऑर्डर मेळ्ळी की लिव्ह अँड लायसन्स आणि आधार कार्डार हे डॉक्युमेंट गृहीत न धरता तशें त्या आधाराचेर केन्नाच गाडयो रजिस्टर करपाचें न्हू अशें एक आमकां आतां ऑर्डर मेळिल्लें आसा. सो तो एक आमचो एक नक्कीच तेतून आमकां यश मेळिल्लें आसा. पूण आतां आमची एक मागणी आसा गव्हर्मेंटा कडेन की आतां अजून पर्यंत जे जितले परप्रांतीय लोकांनी ह्या आधाराचेर ज्यो गाडयो रजिस्टर केल्लेले आसात ते नक्कीच खूब आसात. म्हणजे जर आमी 200 आसा जाल्यार ते 500 ते 700 लोक आसात. जाल्यार त्यो जितल्यो गाडयो आसात त्यो सगळ्यो तेंच्यांनी नोटिफाय करून तांकां नोटीस काडून तेंचे रजिस्ट्रेशन कॅन्सल करपाचें, तेंचे परमिटां आनी फिटनेस तेंचे कॅन्सल करपाचे आनी त्यो गाडयो इनवॅलीड करच्यो. रस्त्यार दिसल्यो जाल्यार तेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची. त्याच बरोबर कितें जाता खुबश्यो गाडयो ह्यो लिव्ह अँड लायसन्स च्या आधाराचेर ज्यो रजिस्टर केल्ल्यो गाडयो आसल्यो ह्यो केन्नाच फिटनेस रिन्युवलाक म्हणटात ते केन्ना चडांत चड करून पावनासले आनी ते विदावट वॅलीड डॉक्युमेंटेशन गाडयो रस्त्यार भोंवता आसतना आमकां खूब फावटी दिसतात. आमी त्यो धरूनय दाखयलेल्यो आसा आनी तेंचेर कितें जाता आतां ती एक तेचेर जी पेनल्टी आसा फक्त फिटनेस ना जाल्यार 2-2.5 रुपया पेनल्टी भरता आनी गाडी सुट्टा. पूण ती परत गाडी फिटनेस रिन्युवल जायना. तेजेरूय कितें तरी कायदो अंमलबजावणी जावपाक जाय. कितें जाता एकदां एकाद्र्याक जर फिटनेस ना म्हणून जर तो मेळ्ळो जर कन्सर्न डिपार्टमेंटाक जाल्यार तेचेर जी तेंची स्पेसिफीक फायन आसा ती भरता आनी गाडी सुट्टा. पूण तेचो परत फॉलोअप जायना की बाबा त्या गाडयेचो रिन्युवल जाला, फिटनेस रिन्युवल जाला काय ना. सो तेच्या खातीर कितें तरी तरतूद करून फायन भरून जाल्या उपरांत तो RC बूक आपल्या कडेन दवरून फिटनेस रिन्युवला खातीर तेणें कितें तरी प्रोविजन करून मागीरच ती RC बूक रिलीज जावचो असो कितें तरी तेचेर प्रोविजन करपाक जाय. नाजाल्यार कितें जाता फक्त फायन ती नॉमिनल फायन आसत जाल्यार कोणूय भरता आनी वयता पूण ती परत गाडी फिटनेस जायना आनी त्या गजालीचो एडवांटेज ते खूब लोक घेतात आनी हे लोक फक्त परप्रांतीय आसात. आमचो नीज गोंयकार आसा तो चडांत चड सगळे डॉक्युमेंट वॅलीड दवरूनच आपल्यो गाडयो रस्त्यार चलयतना आमकां दिश्टी पडटा. दुसरी गोश्ट आतां आमी आमचे कडेन एक डेटा आमी रेडी केल्लो आसा. तो डेटा आमी काडून आमी सगळ्या रिजनल ऑथॉरिटींक दिवन ह्यो ज्यो गाडयो आसात जेंचे फिटनेस ना आनी वॅलीड डॉक्युमेंट्स ना ते आमी सगळो डेटा तांकां प्रोवायड करतले आनी तेजेर एक स्ट्रिक्ट एक्शन आमी तांकां मागपाचो आमी विचार केल्लो आसा. आणि खंयच्यो मागण्यो आसा तुमच्यो ज्यो अजून मेरेन पुराय जाल्ल्यो ना म्हणजे ह्याच संदर्भात? आनी आमच्यो ना आतां आमी एक आसा एक विशय पयलीं घेतलेलो. आतां नेक्स्ट स्टेप ही आमची आसा जी ऑलरेडी ज्यो गाडयो रजिस्टर आसा तेंचेर आमी पयलीं फोकस करतले. मूळ मुद्दो आमचो आसा परप्रांतीयाचेर आमकां हें आसा कारण आमचो मूळ गोंयकारांचो नीज गोंयकारांचो धंदो तेंच्यांनी काबीज केल्लो आसा. ते दीस सीएमान हें काडलें कितें म्हणटा ते दीस सीएमान ऑर्डर काडल्या हय ती सीएमान ऑर्डर काडल्या तीच ऑर्डर काडल्या आमी त्याच ऑर्डरी खातीर इतले दीस तळमळटाले जावं मेमोरंडम दिताले सगळ्यांक खातीर तेच सांगता न्ही ती ऑर्डर न्हू तरी आसतना आतां चालू आसा काय ना ही आतां पयरचीच न्हू 9 तारखेची ताका चालू आसपाक पॉसिबलच ना. पूण आतां कशें आसा
हे इतले आसून सुद्दां जे दुसऱ्या हितूनसून महाराष्ट्रांतून जावं आनी खंयच्यान लोक येवन हांगा रावल्यात आनी ते गाडयो घेतात तेंच्यांनी लिव्ह एन लायसनाचेर ते इवन लिव्ह एन लायसनाचेर गाडयो घेतात तेच बरें आसा इवन तेंच्या गाडयांक आयज प्रॉपर डॉक्युमेंट नासा आनी ते बिंदासपणे आयज रस्त्यार धांवता आमी कितलेशे आयडेंटिफाय करून दिल्ले आसा हेचेर म्हाका दिसता म्हाका जे सीएमान हेचेर लक्ष घालूंक जाय आनी स्ट्रिक्टली तांकां जे डिपार्टमेंट कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा पळय तांकां एक स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिवपाक जाय हे गाडयो चलता ते तुमी मातशें तेंचेर हें करात म्हणून कारवाय करात अशें आमची एक मागणी आसा आनी इवन कशें एग्रीमेंट जो आसा तो एकच वर्साचो 11 म्हयन्याचो वॅलीड आसता सेकंड टर्माक बाबा तो वॅलीड केला की ना केला हेची कोण हें करिना दुसरी फिटनस जेन्ना घेवपाक येता पळय तेन्ना काय पळयनात दुसरे ज्या जाग्यार एग्रीमेंट केला त्याच जाग्यार तो व्यक्ती आजून पर्यंत आसा काय रावता काय त्या रुमान ते कोण म्हणजे हेची पळय चौकशी अजून मेरेन केल्ली ना प्रशासनान करूकूच ना म्हणून हे वाडला न्ही पूण ते बंद जावपा खातीर आमचो हो प्रयत्न आसलो आनी आयज आमी सफल जाला पण हेच्या फुडें अशें दिसता हेजेर चौकशी जातली 100% जावकूच जाय न्हू आमी मागता न्ही सरकारा कडेन सगळे प्रॉपर चॅनलान तेजी चौकशी जावपाक अंदाजे कितले दिसाचो तुमची चळवळ आशिल्ली कितले वर्सां लागली जवळ 1.5 ते 2 वर्सां जाली ह्या गोष्टी आयज जवळ 1.5 वर्सांनी आमकां सक्सेस मेळ्ळो ह्या गोष्टी खातीर काय प्रत्येक गोष्ट कसलीय गोष्ट आमी कोणाक हातून सरकाराक दोश दिना ना खंयच्या आमदाराक ना सीएमाक दोश दिना हे गोष्टी कशा ज्या टायमार जावपाक जाय आतां मागले सोमतेच मेळोंक शकना कळ्ळें न्हू तशें ते गोश्ट पण आमी मेळयले आमची ही मेहनत ही सगळ्यांची एकजूट जाले पळय तेन्नाची ही मेहनत आमकां मेहनतीचें फळ आमकां आयज मेळयलें थँक्यू हय एक आमची